मायमोगाचे येवकार हा मनीषा जाधव. सुरवेक पोळ्याचे हेडलाईन्स. कोनेप्रियोळ वाठारात रस्तो अपघातात ब्लॅक पॅन्थराक आयले मरण. ह्या घडणुकेचेर जातली कडक कारवाय. रान अधिकाऱ्यांकडेन मागतले अहवाल, सांगले रान मंत्री विश्वजीत राणेन. मुख्यमंत्री हालीच ॲप बेस टॅक्सी करपाचेर उलयल्लो. हाचेर उत्तर आनी दक्षिण गोंय टॅक्सी संघटनेन केलो खर विरोध. राज्यात फुडलो सप्तक वतलो सुको. नितळ मळबाचो आसा अदमास. जाणवतली खर उष्णताय, लोकांनी घेवची जतनाय. हवामान खात्याचो सल्लो. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कोनेप्रियोळ वाठारात रस्तो अपघातात ब्लॅक पॅन्थराक दुखेस्त मरण आयले. ह्या घडणुके उपरांत रान मंत्री विश्वजीत राणेन कडक कारवाय करपाची मागणी रान अधिकाऱ्यांकडेन केल्या. पूण भुकेक उदकाक तानिल्ले रानवटी जनावरां रस्त्यार पावन अपघातांक बळी पडटात, हाका जबाबदार कोण? हो एक मोठो प्रस्न. राज्यात रानवटी जनावरां लोकवस्तेत पावल्यात. दिसपट्ट्या रानवटी जनावरांक रस्तो अपघातात मरण येत आशिल्ल्यान चिंतेची गजाल जावन रावला. कोनेप्रियोळ वाठारात रस्तो अपघातात ब्लॅक पॅन्थराक आगताक मरण आयले. ह्या घडणुकेचेर आता खोलायेन चौकशी करपाचे उतर रान मंत्री विश्वजीत राणेन दिला. तशेंच रान अधिकाऱ्यांकडेन अहवालय मागला. या तपासणेत पुलिसांची मदत घेतले अशेंय ताणें सांगला. राज्यात विकासाच्या नांवान रानां कापपाच्यो घडणुको नेमान चालूच आसात अशें म्हणपाक अतिताय जावचें ना. देखून रानवटी जनावरां लोकवस्तेत येवन आकांत माजोवपाक लागल्यात. लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. ज्या रान वाठारांनी ते रावताले थंय उदक मेळना. लोकांनी रानां कापून घरां बांदपाक सुरवात केल्या. देखून रानवटी जनावरांक आनीक पर्याय उरलो ना. झुंडींनी ते आतां काजी बागायतींनी रस्त्यार येवपाक लागल्यात. उदरगतीक लागून रानां कापबार करतात, पूण हे मोन जातीचे चिंतला वय. उदरगतीच्या नांवान रानां कापली आनी जनावरां लोकवस्तेत पावयली. सरकाराचे हाजेर कसल्योच हालचाली नाशिल्ल्याचेय दिसून येता. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. पहलगामात जाल्ल्या हल्ल्याच्या फाटभुंयेर पुराय देशात तपासणी वाडयल्या. गोय दोडामार्ग चेकपोस्टार खर तपासणी सुरू केल्या. संबंधित खात्यान हाचेर खरसाणेन दखल घेवपाचेर सरकारान भर घातला. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. पहलगाम हांगा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत देशभरात सुरक्षा यंत्रणा जी आसा ती सज्ज जाल्लेली आसा. तशेंच गोंयानूय सगळे कडेन कॉम्बिंग ऑपरेशन चालू आसा. त्याच फाटभुंयेचेर आज महाराष्ट्र आनी गोवा बॉर्डर दोडामार्ग हांगा पुलीसूय सज्ज जाल्लेले आसा आनी ज्यो गोंया भायल्यान गाडयो येवपी आसा तांची कसून चवकशी सद्या चालू आसा. तांकां आडोवन तेंचे कडेन तेंचे नंबर नोट करपाचें काम सद्या चालू आसा आनी तातूंत सामके पुलीस सतर्कता दाखयतात. ते कितेंच अशें अनटोल्ड इन्सिडंट घडपाक जायना हेच्या खातीर. दोडामार्गाक हांगासर बॉर्डर आसल्या कारणान कर्नाटका ते महाराष्ट्र ते खुबश्यो गाडयो हांगासरल्यान गोंयान प्रवेश करतात. ताका लागून दोडामार्ग बॉर्डराचेर सामकी सतर्कता पुलिसांनी राखलेली आसा आनी त्या खातीर पुलीस जे आसा ते कसून चवकशी ज्यो भायल्यो गाडयो येतात तांची करीत आसा आनी हे जावन अशीच जी तेंची चवकशी आसा ती फुडें चालूच उरतली अशें कळटा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो.
मुख्यमंत्री हालींच ॲप बेस्ड टॅक्सी करपाचेर उलयल्लो. हाचेर उत्तर आनी दक्षिण गोंय टॅक्सी संघटनेन खर विरोध केला. ह्या ॲप बेस्ड टॅक्सीक विरोध करून टॅक्सी संघटनेन एकठांय येवन निशेध उक्तायलो. टॅक्सी संघटनेन एकठांय येवन न्याय मेळोवपाक आवाज काडलो. टॅक्सी ॲप बेस करपाचेर मुख्यमंत्र्यान भर दिल्लो. त्या फाटभुंयेर नॉर्थ अँड साउथ टॅक्सी युनियनान खंत आनी तिडक उक्तायल्या. ते भायर TTA म्हळ्यार टूर्स अँड ट्रॅव्हल एजन्सी आमच्या पोटार येतात अशें सांगून सरकारान कितें तरी मजत करपाचें टॅक्सी धनियांनी मागला. फाटीं एक सीएमान स्टेटमेंट केलो की आमी सगळे टॅक्सीकार जे आसा ते ॲपाच्या अंडर येवचे म्हणून म्हणजे एग्रिगेटराच्या अंडर येवचे म्हणून. आमी सीएमाच्या स्टेटमेंटाचो निशेध करता की आमकां तूं खंयच्याच कॅब एग्रिगेटराच्या अंडर हाडूं नाका. रिक्वेस्ट करता तुका, कित्याक हितून थोड्यो गोश्टी आसा त्यो समजून घेवंक जायो. आमी फाटीं तुमकां एकदां सांगलेलें की तुमी बसया, तुमचे जे पळय ऑफिसर्स आसा तुमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे आसा, टुरिजमाचे आसा, ते बसया आनी आमी एक दीस सगळे बसयान तेजेर कितें तो निकाल काडुया म्हणून सॉर्ट आउट करुया. पळय जाल्यार आयज मेरेन म्हाका दिसता आमी 5-6 वर्सां जालीं तुमकां सांगता अशें करुया म्हणून आयज मेरेन ताजो निकाल तुमी लायना. तुमी थंय AC ऑफिसान बसता आनी आपली डिसिजनां करता. ते तुमी तुमची सद्या ॲप जर हाडलो न्हू जाल्यार नेटवर्क खंय आसा तें तुमी पळयात येता. स्वता आतां तुमी म्हणटा की रुरल एरियान नेटवर्क ना, म्हाका दिसना. रुरल एरियान थोडे कडेन आसा. तुमी जर मोपा वचत न्हू जाल्यार थंयसर नेटवर्क ना. गेस्टाक भायर न्हू मातसो आनीक भायर येवन कॉल करचो पडटा. इतलें नेटवर्क ना जाल्यार तुमी तो कॅब एग्रिगेटर हाडून कशें चलयतले. आमचे कडेन थोडे ओल्ड एज आमचे कडेन ड्रायव्हर आसा म्हणजे तेंचे ड्रायव्हरा शिवाय तिसरो आनी कसलो धंदो ना. ती गाडी चलयल्यारूच तेजी फॅमिली चलतली. ती गाडी चलयल्यारूच तो आपल्या भुरग्यां लग्न करून दितलो. तेन्ना तेजे कडेन मोबायल सादो आसा. तो मोबायल सपोज जर गेलो रुरल एरियान तेका तर कांयच ना, थंयसर रेंज ना, कांय ना जाल्यार तेणी कितें करपाचें. सबसिडी दिना आमकां. हेच्या पयलीं सबसिडी चलताली तिवूय सबसिडी काडून घेतल्या तुमी. कित्याक लागून काडली ती? तुमच्या बोल्सांचे पयशे दिता तुमी. आमी कितलोच भरता मरे, टॅक्स कितलो भरता रे आमी. एक इनोवा क्रिस्टा घेत जाल्यार कितलो टॅक्स तुमकां वयता. तेंचेर तुमकां सबसिडी मागता आमी कितें तुमी जोडलेले पयशे आमी मागना. आनी आमचे जोडलेले पयशे आमी जोडटा ते तुमी लोकांक दिवंक सोदता ते कॅब एग्रिगेटर हाडून. कोणाक जाय रे कॅब एग्रिगेटर? आख्खे टॅक्सीकार आमचे आसा पळय तांकां कोणाकूच नाका. आमकां दुसऱ्याच्या अंडर काम करपाचें नाका. आयज आमचे भुरगे ड्रायव्हराचे हितून तूं पळयत जाल्यार BCom केले, ग्रॅज्युएट आसा, इंजिनियर आसा. कित्याक लागून येयले ह्या धंद्यान? कित्याक तुमचे कडेन तांकां सर्वीस दिवपाक ना म्हणून ते त्या धंद्यान आयज येयल्ले आसा. तुमी सर्वीस दिली जाल्यार आयज त्या धंद्यान येवचे नासले. म्हणून आमी तुमकां सांगता की बाबा तुमचे कडेन आमी केन्नाच कसलो रिक्वेस्ट करिना हरशी. तरी आसतना तुमी आमकां तेका कित्याक रे भाड्याक घालूंक सोदता? आमकां नाका तेच्या अंडर काम केल्लें. तूं कॅब एग्रिगेटर हाडटलो पळय कितलेच हाडटलो तूं एक येयलो काय. कित्याक तेंचे कडल्यान कमिशन गावतलें तुमकां. कोणाक गावतलें कोण आसा ते. ह्या खातीर आमकां ते कॅब एग्रिगेटर इतले नाकात आनी गोंयान जाल्यार आमकां नाकात. सगळ्यांक नाका मरे ते. सगळ्यांक आमकां कोणाकूच नाका ते कॅब एग्रिगेटर आनी तेच्या अंडर आमी कामूय करचे ना. सपोज तुमी फोर्सिबली हाडटले पळय. आतां फाटीं तुमी आनी एक सांगलें आमकां की तुमकां मिटर बसोवचोच पडटलो. कित्याक लागून? हायकोर्टाची ऑर्डर. आनी आतां तुमी रोखडेच बदलले. तुमी स्टेटमेंट काडलो दुसरो की तुमी जर कॅब एग्रिगेटराक जॉइन जाय जाल्यार मिटर ना, रिन्युअल फी ना. हें कितें म्हणून उलयता तुमी आतां कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जावचें ना हायकोर्टाचो? अशें चिता तुमी कितें उलयता ते. आयज एक उलयता फाल्यां दुसरें उलयता. TTA जे आहा पळय ट्रॅव्हल अँड टुरिजम असोसिएशन येयल्ले दिसा आमकां टार्गेट करता. अरे बाबा तुमचें आमी कितें रॉंग उलयलां? तुमच्या अगेन्स्ट आमी केन्ना कितें करता? तुमी बाबडे जोडीत आसता मरे. तुमी डॉलरांनी युरोनी जोडटा. आमी तुमकां विचारला तुमी कितले जोडले काय म्हणून? तुमी आमचे फाटीं कित्याक लागता रे? गोंयान असले कितलेच प्रश्न पडलेले आसा. कितले प्रश्न तुमी पळयना तितून. आयज टुरिजम कित्याक पिड्यार जाला? टॅक्सीकारां खातीर न्हू. आयज म्हाका दिसता तुमच्या खातीर आयज पिड्यार जाला आसतलें. कित्याक उठ तुमी आमकां माफिया म्हणटा. समजणी हो आमचो उलो दिवपाक सोदता. जेन्ना कोवीड येयल्ले तेन्ना आमकां कोणेच खंयच्याच गव्हर्मेंटान, खंयच्या मिनिस्टरान, खंयच्या MLAन आमकां पळोवंक ना केन्नाच. जाल्यार आयज आमचे रूल करूंक कित्याक सोदता? आयज ज्यो आमच्यो गाडयो आहा सगळे टॅक्सीकार भावांचे सगळे एक गाडयो घेना, आपल्या स्वताच्यो गाडयो घेना. हूंय जाल्यार भांगार दवरून, हूंय जाल्यार लोन काडून, कितें भीक तरी मागून आयज त्या गाडयो घेवन. आयज आमकां हॉटेलान सांगलें हाय एंड गाडयो हाडा म्हूण. आनी त्यो हाय एंड गाडयो हाडलेल्यो. आनी आमी जी भाडी मारता ती गॅजेटाचेरूच भाडी मारता. आवट ऑफ गॅजेट आमी केन्नाच भाडी मारना. तेच तर तुमकां जर टॅकल करूंक जाय, तुमकां जर ओवरटेक करूंक जाय, सगळ्यान पयलीं फ्लायटींचें करा, हॉटेल्सांचें करा, कॅसिनोज करा, क्लब्स करा, ड्रग्स करा. पार्टिकल्स धरून नॉर्थाक जे क्लबिंग चलता, हम लोगों को नंगा किया गेस्ट म्हणटा. हम लोगों को लड़की देता है बोल के झूठ बोल के अंदर डाला क्लब में. हे पहिले थॉट्स पहिले बंद करा सांगता हांव चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक. ही एक आमच्या सगळ्या भुरग्यांची मागणी आनी आमी मागता आनी आमी म्हणटा तूं हे आमकां आमचे नीड्स जे आहा फुलफील करून दितलो म्हूण देव बरें करूं. थँक्यू. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.
कुट्टरे तळ्यात फडफडीत ताजे नुस्तें मेळ्ळें. वर्साक एक फावटी ह्या तळ्यातले नुस्तें काडटात आनी ह्या नुस्त्याची पावणी जाता. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते कुर्तरे आसात आनी कुर्तरे हे तळी जे आसा हे आज माल्ले कडेन आसा आनी ह्या तळ्याक जी नुस्तीं आसात ती पोसतात आनीक वर्सा एक फावट हे तळे मारतात आनी ह्या तळ्याचेर जे शेतकार आसात हे शेत रोयतात आनीक हेजोच एक एम म्हणून जो कुर्तोरचे MLA आसा रेजिनाल्ड लॉरेन्सो हेणे एक ह्या तळ्याचे एक उदरगत केली आनी हांगा हे तळी बांदून फार्मर्सांक शेत रोवपाचें आनी त्याच बरोबर जर फार्मर्सांक कितें जर त्रास जाले कितें जर लॉस जालें जाल्यार हे जे तळी मारतात तेजे ऑक्शन जाता त्या पयशांनी तेंची खंय तरी हे जावचें आदार जावचो म्हणून तेणें ह्या तळ्याची जे आसा हे काम केल्लें. हो जो इनिशिएट जो कुर्तोरीचो MLA जो आसा रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी बरें घेतले कडेन आसा आनी अशेंच करून हेजे मुखार आनी घेवचें आनी हेजेच हे जे बाकी फार्मर्स आसा तेणी घेवचें आनी ताके असली उत्पन्न करचें ताके ह्या उत्पन्नाचेर बरें यश मेळटा आनी बरें तेजेर जोडपाक मेळटा. कित्याक हे जे नुस्तें पोसप आनी हे नुस्तें विकप हे कितले लाखांची रुपयाची हांगा टर्न आउट जाता आनी लाखान रुपया हेजेर मेळटा ह्या पावणेचेर. म्हणूनच मागतात की हे बेगीच्या बेगीन तेणी बाकीच्या गांवांनी करचें आनी तांकां हेजो बेनिफीट करून दिवचो म्हणून मागतात. आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सो हांणी तळी सांबाळपाविशीं तशेंच ही परंपरा सांबाळपाचेर प्रतिक्रिया दिली. पळयात. शेतकार मान नाही. शेतकाराक कमिटी काडटा ऑक्शन करता. ऑक्शन करता मनीस मारता. हें बरें केलोलें सांबाळपाक तेजे जे डिस्प्लेज येता तो कितें रेवेन्यू येता तो हें बांद हें सॉयल्स मेंटेन करपाक पोन्न्यो मेंटेन करपाक उदका वाटो बी मेंटेन करपाक कोणागे शेत कितें जालें जाल्यार तें कितें हेल्प करपाक ते भाशेन केलो हें. सो हे पाटी ऑप्शन केला ऑप्शनान तेणी गेला आनी तेणी काडला मारला. हे पाट फर्स्ट टायम आफ्टर मेनी इयर्स चिकाल पत्ती जाले. सो काडवां जायत भाशेन जातालें नुस्तें काडवां चिकाले जायत जातालें. आतां चिकाले फर्स्ट टायम बरो चिकाले इज वन ऑफ द टेस्टियस्ट फीश. बरें येदोळ देखून चिकाल जाला. चोणक म्हणून जायत पडलें. चोणक घालप ती थोडी घालप मागीर जायत जावप पूण फर्स्ट टायम इतू बरें पीक जाल्या आनी आय मीन सगळें कोण करता पयशांक लावन करता. कमिटी केन्ना एक पाट बरें काम करना. म्हाका जायते त्रास जाले हिंगा बट कमिटी एकठांय करून सगळे एकठांय करून आमी करताय. सो मुगे एक मागणें सगळ्यांक हेज्या मुखार देखून वी हॅव टू कीप दीस ट्रेडिशन. ही ट्रेडिशन दवरल्यार आनी ही परंपरा दवरल्यार आमी मोगार पावतले आनी उरतले. एक दीस हो ट्युरिस्ट स्पॉट जातलो. एक दीस हे नुस्तें मारताय तें ट्युरिस्ट स्पॉट जाता म्हणून चिंतून आमी करपा जाय. कोणाकूय आसपाना ह्यो वस्तू. कुर्तोरी एकूच विलेज आसतली जावं कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतली तितून तोंड तें शेत म्हणटा तें सगळें रोयतले भाजी रोयतले आनी इट वील बी ग्रीन. व्हडली बिल्डींग आसपाना. सो हें आमगे प्रयत्न आहा. दीस इज माय ड्रीम जे एन्सेस्टरान आज कुर्तोरी कितें केलेली ती मुखार सांबाळपाची. तुमगे एज एन आमदार आय वील सी दॅट मॅक्झिमम हांव तें केन्ना पंचायताक देखून प्रमोट करना. बरे प्रोजेक्ट काडपाक केन्ना प्रमोट करता. मुगे मागणें पंचायताक सगळ्यांक तुजें कोण उलयता कोण उलयना सोड बट प्रमोट करना हें कन्स्ट्रक्शन व्हडले प्रोजेक्ट आमगे गांव बरो आसता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो.
भौशीक सुरक्षेच्या हिता खातीर वास्को पुलिसांनी मंगूर हिल आणि न्यू वाडे वाठारात व्हड प्रमाणात सर्च ऑपरेशन केले. सुमार 1000 भाडेकरूंची तपासणी करून 200 जाणांक धरून तांची पडताळणी केली. पहलगाम दहशतवादी हल्लो पळोवन संभाव्य धोक्याआड प्रतिबंधक उपाय म्हणून गोय पुलिसांनी सखोल सर्च मोहीम सुरू केल्या. हे कारवाई वेळार पुलिसांनी शेकड्यांनी लोकांक धरून अटक केली. वास्को पुलिसांनी लेगीत भौशीक सुरक्षेच्या हेतान हे पावल उबारले. पुलिसांचो व्हड फौज बंदूक घेऊन ह्या वेळार तैनात असलो. भाडेकरूंची तपासणी तशेंच तांचेर खर व्हेरिफिकेशन केले. मार्सेलाक एक ड्रायव्ह स्टार्ट केल्लो आसा आनी ड्रायव्ह म्हणल्यार तो लेबर व्हेरिफिकेशन केल्लें आसा सरपंचान. आणि दुसरे म्हटल्यार हांगा लेबराचो इतलो वाडलेलो आसा की एक दिसांतल्यान 700-800 लेबर हांगा रावतात आनी ते कामाक वचपाक येतात. हांगा लेबराची सारकी मनमानी चल्लेली आसा आनी तांकां एक तांची गुंडागिरी चल्लेली आसा. कित्याक जेन्ना ते कोणा आपयले ते वतात तेन्ना त्यांची रेट जेन्ना ठरता ते म्हणटा 900 रुपये, कोणी जर 700 म्हटले ते जाल्यार गाडयेंतल्यान उतरून परत वतात. म्हळ्यार तांकां काम करपाक नाका अशें म्हणटात. पूण ताचो डिमांड इतलो आसता की आमकां पयशे चड मेळपाक जाय. पूण जेन्ना कोणी लोक जर डिमांड जेन्ना करता की आपल्या हाफ डेच जाय म्हणून, जाल्यार हाफ डे जाल्यार ते हाफ डे येवपाक तयार आसना कित्याक ते फूल डेचे पेमेंट करता. इतली तांची मनमानी वाडली. ताका लागून सरपंचान हांगा एक ड्रायव्ह स्टार्ट केलें आनी ड्रायव्ह म्हळ्यार पुलीस व्हेरिफिकेशन आनी काल पुलीस व्हेरिफिकेशन पुलीस येवन सगळें व्हेरीफाय केलें तेन्ना थोड्याचे कार्डे मेळ्ळे, थोड्याचे कार्डे मेळूं ना. पूण लोक हांगा हांकां लागून चड बेजारले आसा कित्याक हांची रेट दिसान दीस वाडत आसा. लोकांक सरपंचान म्हटलां की हांगा आमी आतांची ड्रायव्ह करून हे हांकां सगळ्यांक एक दुसरे कडेन खंय तरी एक जायतलें आनी तांचें रजिस्ट्रेशन करता म्हणून आनी तांकां एक फिक्स रेट दवरतले अशें ताणें सांगलें आसा. हय, आयज सकाळी आमी अकस्मात 8 सुमार हांव तशेंच आमचे मंडळचे पी.आय. आनी आउटपोस्टाचे सगळे स्टाफ पुलीस सकाळीच एक ड्रायव्ह केलो. आमचो जो मार्सेल KTC बस स्टँड आसा आनी तेच्या फाटल्यान फीश मार्केट आसा त्या जाग्यार तुमी पळयता आसतले थंय डेली 500च्या वयर अशे लेबर्स जे डेली वेजीस लेबर्स आसा कामगार ते सकाळचे येवन थंय जमा जाता आनी तेन्ना मागीर थंयसून तांकां वेगवेगळे कॉन्ट्रेक्टर किंवा लोक तांच्या कामा खातीर व्हरता. आयज दिसान दीस म्हाका दिसता तेंची जी संख्या आसा ती वाडत चल्लेली आसा आनी थंय खुबशे इश्यूज फेस जाता. एक मेन इश्यू म्हळ्यार तेंचो ट्राफीक जाता. लोकूय नुस्तें व्हरपाक येता, सांगाचो टायम आसता कामाक वचपाचो, सो लोकूय नुस्तें व्हरपाक येता आनी ते थंय त्या टायमार रावता येवन ते सगळे जर म्हणजे गुटखा खाता थंय पिवन बाटल्यो उडयता अशे खुबशे इश्यू तेंचे येता. आनी मेन सांगप म्हटल्यार आयज तेंचे खंय तरी अशें बंधन ना. आयज तेंचो तुमी पळयता आसतले पयलीं गोंयांत 300-400 रुपयांक लेबर मेळटाले ते आयज 600-700 आयज ते 900 रुपया पर्यंत लोकांक दिसाच्या कोतार चार्ज करता आनी लोकांक आयज ते ना इलाज जाल्लो आसा. पूण कितें करतले ते तर 900 रुपया दिना जाल्यार ते येवपाक तयार ना. आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. ते हाफडे येवन फूल डेचो पगार घेता नाजाल्यार ते काम करिना म्हणटा. ताका लागून आयज आमी खंय तरी हांवें काल आमच्या माटोळचे पी.आयक फोन मारलो PLS साहेब आसा तांकां आनी एक असो ट्राय करुया एटलिस्ट तेंचे पुलीस कार्ड आनी चेक करुया. आयज आमी जेन्ना पुलीस येयले तेन्ना पुलिसान पळयले तेन्ना ते चडशे लोक जे थंय लेबर आशिल्ले जवळ जवळ 400-500 लोक आशिल्ले ते पुलिसांक पळोवन धांवले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि मुजैफ शेख. मोर्जी बॉयजान पेडणे तालुका मोर्जी चॅम्पियन्स कप 2025 फुटबॉल टुर्नामेंट घडोवन हाडलो. मन्नार बॉयज आणि शिवोली वेटरन्स हांचे मदीं ही सर्त रंगली. 5-4 अशा गोल फरकान शिवोली वेटरन्सान जैत मेळ्ळे. दोनूय पंगडांमदीं अटी-तटीची लढत चालू आशिल्ली. शिवोले वेटरन्सान 5-4 अशा गोल फरकान मन्नार बॉयजाक हारायलो. मोर्जे खेळामळार ही फुटबॉल सर्त रंगली. मन्नार बॉयज पंगडांतलो एड्रियानो फेर्नांडीसाक मॅन ऑफ द मॅचीचो गोलकीपर म्हूण किताब फावो जालो. पळयात रंगलेले ह्या फुटबॉल टुर्नामेंटाचे कांय खीण.
गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुजेफ शेख. फुडलो सप्तक सुको वतलो, नितळ मळपाचो अदमास आसा. खर उष्णताय जाणवतली. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. आयतारा कांय सुवातांनी पावसाची शिरशीर पळोवपाक मेळटली. दमट परिस्थिती आसतली जाल्यार फुडल्या सप्तकात पावसाचो खासा अलर्ट हवामान विभागान दिवंक ना. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. नुस्तेमाऱ्यांक शिटकावणी दिवंक ना. आयतारा कांय सुवातांनी पावस, दमट परिस्थितीचो अदमास, खर उष्णताय, भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमाऱ्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.